हॅलो गाईज, बहुत ऑन असा मिनी ब्लॉग 68 लाईफ इन कुवेट. आणि सकाळ सकाळी ॲज युजल बेगीन येयलो आणि मातशी गाडी स्टार्ट मारलो आणि रावलो एक 10 मिनटां. येस, गाडी गरम जाता खंयची गाडी काडली भायर आणि तुमकां कितें सांगतलो आणि कितें दाखयतलो आयज पळया. आयज कितल्या दिसांनी कुयटाक पडलो पावस आणि पावस बरोच पडटालो. सकाळी बेगीन स्टार्ट जाल्लो पावस 4 सुमार, 4:03 जातली सकाळ फुडें स्टार्ट जाला पावस. आणि इतलें बरें क्लायमेट जाल्लें आणि इतलें वेदर इतलें बेस्ट आशिल्लें. पूण आमी चिंत्ताले तेज्या इतलो पावस पडोकूच ना. आमकां दिसलो बरो पावस पडटलो म्हणून, पूण इतलो पावस पडोंक ना. पूण तेंच्यांनी सांगलां आतां कंटिन्यू 4 दीस पावस पडटलो म्हणून. आतां लेट्स सी कितें जाता तें. पूण आतां पावस पडटकीच आतां थंडी वाडटली. येस, आनी कोणी आतां जॅकेट बी घेवंक ना न्हू, ते बेगीन वचा आनी जॅकेट घेवया. कित्याक आतां इतली लेट थंडी येयल्या म्हटल्यार थंडी बरी आसतली ह्या फावटी कुयटाक. सारकी पेजाद थंडी आसतली. येस, मागीर म्हाका ड्युटेर वचपा आसलो, ते गेलो. मागीर म्हटलें चल एक चाव मारया. तरी गेलो आनी चाव घेवन येयलो. आनी असल्या वेदरान भायर च्या पिवप म्हटल्यार सामकी चड सारकी उमेद सारकी पिवपाक. आनी मागीर म्हाका जाय आसलेलें ती कॉफी म्हणून गेलो ते कॉफी हाडपाक. आनी थंयसर आनी खूब कितें कितें आयटम्स आसलेले. खूब जाण पावले आसतले हांगा. अलशाय म्हणून कितें हें आसा थंयसर. तुमकां सगळें जे तुमी आवटींग करता न्हू, थंयसर तुमकां सगळें टेंट बी सगळें मेळटा. आनी हो म्हाका जाय आसलेलो पिठो करून पळय गांवा. हो गांवा हांवें रेडी केलो. आनी पळय केसर बी. तो प्रायस पळय कितलो तो 4.5 केडी 5 केडी येदेशे. म्हाका 2 ग्राम 5 ग्राम बी आसतले दिसता म्हाका. ताचो प्रायस पळय कितलो तो. यस, केसर आनी खावपा आहा. पूण हेंची हें म्हाका बरें लाज दिसलें आहा. खाजूर बरें आसलेले ते आनी बरें टेस्ट बरो आसलेलो. हांवें एक टेस्ट केल्लो तेंचे आसलेले सॅम्पलां. थंय टेस्ट करपाक मेळटालें. खरोच न्हू बरें रुचीक आसलेलें आनी बरें लागतालें खावपाकूय. आनी आनीकूय तुमकां थंय शॉपान कित्याक तुमी समज आवटिंगाक वयता न्हू, टेंट तुमकां जाय, मागीर तुमकां हें करपाक बार्बेक्यू करपाक सगळें तेंचे कडेन खूब कितें कितें आयटम आसा ते शॉपार. आनी रिजनेबल रेट आहा. रेट इतलो हाय रेट ना. येस, आनी हें पळय हो फूल सेटअप म्हटल्यार तर बसोन पळोवया. तेज्या खातीर गेलो आनी बसोनूय पळयलें. आनी खरेंच सारकी बरी फील येताली. आनी हे आवटडोराक वयता न्हू तुमी जाल्यार हे बेस्ट आसा तुमकां. हे पळय हे म्हारग कितले. पळय हो व्हडलो टेंट तरी तुमकां 137 200 केडी तसो रेट आहा हेंचो. हे पळय 137 केडी हे. आतां तुमी हें करा कितले जाता ते. ओके गायज, आयच्या खातीर इतले. थँक्स फॉर वॉचिंग.